मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. बाणावली नावेली मजगतीचो वेस्टर्न बायपास रस्तो गाडयां खातीर कमी आनी कोयरा खातीर जाला चड. नावेली पंचायत दर दिसा कोयर नितळ करूनय महामार्गार पातळ्या कोयराच्यो राशी. थळाव्यांनी उक्तायल्या तिडक. पणजे सावन मार्केटात वचपी वाटेर आशिल्ले बॅरिगेड्स अपघाता उपरांत वडयल्यात काडून. ट्रॅफिक सेलाचे बॅरिगेड्स आसात पूण रस्त्याक कुशीक. अपघात जाल्यार जापसालदार कोण? म्हापसा रवींद्र भवनाची मागणी धरत आसा नेट. आता म्हापसा रवींद्र भवन जातले काय ना? म्हापशेकारांचो सरकाराक प्रश्न. आनी आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. बाणावले नावेली मजगतीचो वेस्टर्न बायपास रस्तो गाडयां खातीर कमी आनी कोयरा खातीर चड आशिल्ल्याचें दिसून येता. नावेली पंचायत दर दिसा कोयर नितळ करतात, तरीकय कोयराच्यो राशी पडिल्ल्यो आसात. आता सैम विरोध्यांचेर कोण बडी मारतलो काय? हो एक मोठो प्रश्न. हांगा सरकारान सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवचे आनी कोयर उडोवप्यांचेर कडक कारवाय करची, थळाव्यांचें गाराणें. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते वेस्टर्न बायपास जो NH66 मेळटा हांगा आसात. नावेली ह्या वाठारांत आसात आनी आमचे फाटल्यान तुमी पळयात हो जो नॅशनल हायवे जो आसा वेस्टर्न बायपास हो सद्या गार्बेजीचो हायवे जाले कडेन आसा. हांगा लोकांनी पळय रातचे हाडून पळय जी गार्बेज उडयले कडेन आसा, आख्खे रस्त्यार आयले कडेन आसा. आमी हेजे पयलीं कितलेदां दाखयले आनी कितले फावट सांगले की खंय तरी CCTV हांगा बसया म्हणून, पूण ऑथॉरिटी आयकपाक तयार ना आनी आयकनाय बी. हांगा खरी CCTVची गरज आसा, कित्याक ही 66 जेन्ना जॉयंट जाता वेस्टर्न बायपास त्या टायमार हांगा रातीन कोण उरना. म्हणटकीर जाय तशें रातीन ह्या गाडयो हाडून व्हडल्यो व्हडल्यो पोटली ज्यो आसात ह्यो ह्या रस्त्याकूच उडयल्यो वतात आनी रस्त्यारय बी आनीक पुजा काडटात. पूण हांकां खंय तरी धरपा जाय. आनीक चड म्हणलें जाल्यार पुलिसांची पेट्रोलिंग जी आसा ही ह्या रस्त्याचेर उरां कित्याक ह्या दिसांनी पेट्रोलिंग जी पुलिसांची आसा ही कमी जाले कडेन आसा. म्हणून मागतात की बेगीच्या बेगीन हे पेट्रोलिंग चालू करचें. आनी त्याच बरोबर आज एकता युवा संघ जो आसा, एकता युवा संघटना हेणी सांगले कडेन आसा की सरकाराक बेगीच्या बेगीन हांगा एक CCTV तुमी बसयात. ना जाल्यार ह्यो अशें जर गार्बेज हांगा उरपा लागली आनी हेका वास जो येता हो खूब येता, की हांगा सगळे तरी वेस्ट जो आसा हो हांगा उडयले कडेन आसा. आनी तेणी तेंय सांगलां जर हांगा CCTV तुमी जर बसयना लास्ट आमकां रस्त्यार येवचें पडटा म्हणून. आतां पळोवया सरकार आतां तरी जाग जात जाल्यार आनीक हांगा CCTV बसोवन ही जी गार्बेज उडयता हेका थार दितलो काय ना तो येणारो CCTV सांगतले. आयज आमी कमीत कमी ना म्हणल्यार बी एक 3-4 फावटी गोवा 365 हाडले. न्यूज हाडून देखून लोक त्या साठी उडयताले. आख्खो गार्बेज फुल गार्बेज जाल्लो. मागीर करत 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 थंय मातसो क्लीन आहा म्हण सांगता म्हण आतां ह्या सायडीन उडयत आहा. आनी लोक धाकटे भुरगे इस्कॉला वयता येवपा वचपा वाट. आनी काय बरें NH66 हायवे तरी पण हांगा कांयच लक्ष ना. आमी PWD कडेन मागले देखून लास्ट टायम की बाबा हांगा CCTV कॅमेरा बसोवचे म्हणून. कित्याक लोक आख्खो हॉटेलाचो गार्बेज आनी चिकनवाले सलूनवाले आख्खे हाडून उडयताय. हांगा चल्यार मडगांव चड करून केसीस कोविडाची बी चल्लको आहा. आनी त्या उपरांत हांगा ते मिनी संसोडो जावन बसला. हांगा संसोडो तर परवडता हो परवडना. इतू घाण वास मारता आनी आख्खे हाडून उडयलाय. तरी पण हांगा पळय कोणा मारून बी हाडून उडयल्या बॅगान कांय कळपा ना. अशें करून दुविधा चल्ला. आमी सरकारा कडेन मागता, PWD कडेन मागता, ते कोण कॉन्ट्रॅक्ट आसा ते सगळे त्या सायडीन लक्ष दिता, पॉवर हावस आनी त्या सायडीन बी तेंचे कडेन बी आमी मागता की तुमी हांगा लक्ष दिवचे, हे क्लीन करचे. आनी CCTV कॅमेरा हे गरजेचे आहा. कित्याक कांयच कळना कोण रातचो उडयता कितें करता म्हणून. तर आमी सरकारा कडेन बी मागता
PWD मागतात ते येवन हांगा लक्ष दिवचे, CCTV कॅमेरा बसोवचे, नाजाल्यार आमी एकता विकास समिती सगळे रस्त्यार येतले अशें हांव सांगून 2 उतरां तुमचे कडेन. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. पणजे सावन मार्केटात वचपी वाटेर कसिनो मुखार रस्त्यार आशिल्ले बॅरिगेड्स काडून उडयल्यात. अपघाताच्या वेळार बॅरिगेड्स मोडिल्ले. रस्त्या कुशीक ट्रॅफिक सेलाचे बॅरिगेड्स आसात, पूण ते योग्य सुवातेर घालूंक नाशिल्ल्यान व्हड अपघातांचो भंय निर्माण जाला. पळयात साहिल नायकाचो रिपोर्ट. सो तुम्ही म्हाका पळयता आतां आमी पेन्जीम सिटी जो मेन रस्तो जो आसा एंटर करपाक हांव थंयसर आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान ओल्ड सेक्रेटरीएट बिल्डींग आसा. सो हांगासरलो इश्यू जो आसा जो हांगा फाटल्यान जे स्टिलीचे बॅरिकेड्स घातलेले लास्ट टायम लोकांक हांगासर क्रॉस करूंक जायना कित्याक मेन हायवे रस्तो जाल्लो आसा कारणान. सो कोणेन तरी तो बॅरिकेड्स कट केल्लो लोकांक हांगासरल्यान क्रॉस करपा खातीर आनी तो बॅरिकेड कट केल्ल्याक हांगासर ट्राफीक सेलाचे जे बॅरिकेड्स आसा ते हांगासर दवरलेले ताकी हांगासर कांय एक्सिडंट जावंक जायना त्या कारणान हांगासर घातलेले. सो तशेंच 2 ते 3 म्हयन्या पयलीं हांगासर एक व्हडलो एक्सिडंट जाल्लो आनी ते एक्सिडंट जाल्ल्या कारणान हांगासरले ते बॅरिकेड्स जे घातलेले ट्राफीक सेलाचे ते मोडले, ते बॅरिकेड्स जे पयलींचे तेवूय मोडले. सो आतां हांगासर सद्या बॅरिकेड्स कांयच ना आनी हांगासर जे लोक हांगा क्रॉस करतात तांकां सामको डेंजर येता. हांगासर गाडयो मिनिमम टू मिनिमम स्पीड 40 to 60 km/h हांगासर स्पीड चलयतात. इफ कोण मनीस क्रॉस जाल्ल्याक एक्सिडंट जालो जाल्यार ताका रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाक दवरतले. रस्त्या कुशीक कसिनो आशिल्ल्यान पर्यटक आणि कसिनोन काम करपी रस्तो हुबताना अपघात जावपाचो भंय आसा. स्पीड लिमिटय सारकी नाशिल्ल्यान लोक गाडयो धांवडायतात. संबंधीत खाते हाचेर कित्याक दखल घेयना होवूय तितलोच म्हत्वाचो प्रस्न. तुम्ही आता पळयता हे जे कॅसिनोचे स्टाफ आसा ते लोकल हांगासरल्यान क्रॉस जाता. सो हे जर बॅरिकेड जर आतां घालिना आनी लोक जर अशेंच क्रॉस जावन गेलो आनी एक बाय मिस्टेकली खंयची गाडी येयली एका मनशाक उडयलो जबाबदार कोण जातलो? कोण रावतलो हांगासर? तो बाबा ड्रायव्हर काय तो लोक जो क्रॉस जाता तो? आतां हे बॅरिकेड तुमी पळयता हांगासर दवरले अशेंच दवरले नाका बाबा थंयसर बाबा प्लेस करून दवरल्या लोकांक दवरनाका म्हणून सांगतात पण तशें कांयच ना. तुम्ही म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता ही मोडलेली बॅरिकेड आसा ती लास्ट टायम एक्सिडंट जाल्लो ते एक्सिडंटाच्या टायमार मोडलेली. सो ते अजून रिप्लेसमेंट करूंक ना कांय ना. सो आतां रिप्लेसमेंट केन्ना जातलें आनी लोकांचो भंय जो आसा हो कसो वयतलो. गोवा 365 खातीर साहिल नाईक, सुभाशीश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि भक्तीपय बाळगी. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्यांत एके वटेन रवींद्र भवनात जाल्लो भ्रष्टाचार आनी अवतिकाय उक्ताडार येत आसा जाल्यार दुसरे वटेन म्हापशा रवींद्र भवनाची मागणी नेट धरता. म्हापसा आसा तरी कितें अशें म्हणत थळाव्यांनी खर तिडक उक्तायली. आतां म्हापसा रवींद्र भवन जातलो काय ना तें मात वेळच सांगतलो. म्हाका याद जाता स्वर्गेस विष्णू सूर्यवाघाची, कित्याक तो खुबदां म्हाका म्हणटालो की म्हापशान म्हणटा तो कितलेशेच कलाकार आसा, अशें न्ही की थोडे मोजकेच कलाकार आसा. म्हापशा एक कलाकारांची कितें म्हणटा तो खाण म्हणटालो तो म्हाका सांगतालो. सो हांवें पळयलां की जे नाटक कलाकार आसा आनी कोण आर्टिस्ट आसा बरे बरे आर्टिस्ट म्हापशान आसा आनी कोण पोर्ट्रेट आर्टिस्ट आसा मागीर स्टॅच्यू स्कल्पचर आसा अशे विविध कला आशिल्ले आर्टिस्ट म्हापशान आसा. रंगभूमी गाजयणारे लोक म्हापशान आसा. पूण आज जर म्हापशान पळयत जाल्यार एक रवींद्र भवन म्हापशा सारक्या सिटीन करूंक जायना, शक्य जायना. आनी आमदार फक्त तोंडाची बातां उलयता. खंयच्याच बजेटान म्हापशा खातीर रवींद्र भवना खातीर तरतूद केल्ली ना. तरी आसतना केन्नाय विचारल्यार वो आमदार सांगत सुट्टा की आपण रवींद्र भवन बांदलो. अरे तुका हांगा प्लॅन्ड वर्क आसा ताचे पयशे हाडूंक जायना जाल्यार जे तरतूदूच सोयूच केल्ली ना बजेटान ते पयशे तूं खंयच्यान हाडटलो. अशा प्रकारचे फटींग राजकारण हो आमदार करत आयिल्लो आसा. हांव ताचे कडेन मागता कितें आमकां सगळ्यांक रवींद्र भवन जाय. फक्त रवींद्र भवन इतलेंच न्ही की थंय ऑडिटोरियम आसतलो आनी आमकां वचून थंय नाटकां पळोवंक मेळटलीं इतलेंच मर्यादीत ना.
सर रवींद्र भवन आसले जाल्यार थंय विविध जे भुरगे आयचे आसा, आज भुरगे आमी पळोवंक गेल्यार फक्त मोबायलार आनी टीव्ही आनी बाकीचे लॅपटॉप पळोवंक बिजी आसता. आवय बापायक आज खूब प्रश्न पडिल्लो आसा कितें करचें तें. हांव स्वता एक बापूय, म्हाका सुद्दां एक प्रश्न पडिल्लो आसता की अरे हाजे कशें हाका खंय घालूं काय म्हणून. पूण कितें आसा हांगा कांयच फॅसिलिटी म्हापशा ना. आमच्या म्हापशेच्या आमदारान येदो मोठो बोवाळ केलो, पण प्रात्यक्षीक जर पळयशी थंय जाल्यार फक्त कुमली जातीन ते रेझोल्युशन घेतलेले आसा इन रिस्पेक्ट ऑफ रवींद्र भवन आणि बाकीचे फुडल्यो प्रक्रिया मोठ्यो आसा. आणि दुसरी गजाल, गेल्या मार्चान जेन्ना आदरणीय मुख्यमंत्र्यान बजेट सादर केलें, त्या बजेटान त्या रवींद्र भवना संदर्भात प्रोविजन सुद्दां करूंक ना, एका पयशाचें प्रोविजन ना. जाल्यार आमचो म्हापशेचो आमदार सांगता की आतां फुडें त्या रवींद्र भवनाच्या कामाक सुरवात जातली म्हणून. तो खंयच्या आदाराचेर स्वताच्या बोल्सांतले पयशे म्हणून तो रवींद्र मानतलो जाल्यार म्हाका ती खबर ना. आणि माझ्या माहिती प्रमाणे की बजेटान त्या संदर्भात प्रोविजन नसल्या कारणान ही प्रक्रिया लोकांक फुलोवपाचें काम चालू आसा आणि परत आमच्या दोळ्यांक पाणी लावपाचें काम आसा. कित्याक 2027च्या निवडणुकी पर्यंत हें अशेंच पाणी लायत वयतलो आणि ती मतां घेवपाचो. परत तेच्या पयलीं नगरपालिकेच्यो निवडणूक आहा तेन्ना सांगतलो की आपण रवींद्र भवनाचें काम सुरू केलां आणि तुम्ही त्या फुडें आमकां डेव्हलप करपाक तुम्ही आमचो हातभार तुम्ही दिया नगरपालिका फुडें. की हे लोकांक तुम्ही बेटी दोळ्याक पानां पुसू नाका, रवींद्र भवन येतलो रवींद्र भवन येतलो म्हणून एक आमची थिएटरां आहली ती थिएटराचो तुम्ही विलेवाट केलात. आयज कोण आमचे जाणटे कोण भुरगे आहले पिक्चराक बसलेले आहले पळय, ती पिक्चराक बसपाची तुम्ही ती सोय तुम्ही नश्ट करून उडयल्यात. ती म्हापश्यान आमचे तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव हेंकां विचारूंक सोदतां म्हापश्यान कितें प्रोजेक्ट आहा तो दाखोवचो जेणे करून भुरगे म्हण जाणटे म्हण वचून थंयसर आपले एन्जॉयमेंट करतले. आतां ते खडे हांव गांवांनी पळयता की तांकां एक लायब्ररी आहा, एक तांकां ऑफिस एक घर कशें दिल्लां, भितर ते जाणटे वचून बसता आनी कॅरम खेळटा. हांगासर कितें आहा तसलें, हांगासर फक्त तोंडाची बातां आनी आमच्या म्हापशाकार ती बातां आयकतात आनी घरा कडेन संद्री घालून न्हिदता आनी दुसरे दिसा उठले खंयच्या कडेन कांय ना. हीच परिस्थिती आहा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख. भारताच्या स्वतंत्रतेच्या वेळार एक महत्वाचो भाग म्हळ्यार अमृतसर पंजाबात आशिल्लो जलियनवाला बाग. ह्या सुवातेर लोकांनी एकठांय येवन एकचाराचो आवाज काडिल्लो, त्या वेळार तांकां मारून उडयले. जाणून घेयात आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान स्पेशली अमृतसर सावन हाडिल्ली पुराय बातमी. आज आमी आसात ते अमृतसर पंजाब आनी जालियनवाला बाग आसात. आनी तुमी जाणा आसतले की जालियनवाला बाग ही फेमस बाग आसा आनी तुमी जाणा की हांगा कितें जालें तें. जेन्ना जालियनवाला बाग लोक एकठांय जाले आनी स्वातंत्र्या खातीर स्वातंत्र्य मेळपाक जाय म्हण जेन्ना हांगा लोक एकठांय जाले ह्या बागेक, त्या टायमार जनरल ओ डायर जो आसा हेणी एक ऑर्डर दिली आनी कितलीशा लाखांनी लोकांक हांगा मारले गेले. तितूंत तेणी पळयलें ना की ल्हान भुरगीं आसात, जाणटे आसात, बायलो आसात, ह्यो सुद्दां जनरल ओ डायरान पळयलें ना आनी ताणें स्ट्रेट ऑर्डर दिली की सगळ्या मारा म्हणून. आनी कितलेशेच निश्पाप लोकांचो जो हांगा एकठांय जाल्ले लोकांचो जीव गेलो. आनी हेजे खातीर आज जे अमृतसर ते जालियनवाला बाग आसा तेजे एक प्रतीक म्हणून हांगा आज हेजे प्रतीक एक जें आसा ही आनीक ह्या आमच्या फाटल्यान जी दिसता ही ती बांय आसा, हितूंत कितलेशा लोकांनी जिवन उडी मारली आनी ह्या बायक म्हणून मेळ्ळे. त्याच बरोबर आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटले ज्यो गुळयो ज्यो आसात ज्यो फायरींग केल्ल्यो ह्यो फाटल्यान आमच्या हे वणटी सुद्दां लागलेल्यो आज हांगा दिश्टी पडटा. आनीक हेजे खातीर सगळे लोक चिडले, लोकांक खूब भयंकर राग येयलो आनी हेणी लास्ट सगळे एकवट जावन हांगा चाल केली आनी तेजो साकून स्वतंत्र जें आसा हें मेळपाचें लागीं पावलें. आमकां इंडियेक स्वातंत्र्य त्या टायमार मेळ्ळें आनी त्याच बरोबर हांगा तेंचे प्रतीक याद उरपाक जाय म्हणून स्मारक बांदले कडेन आसा. जालियनवाला बागे भितर स्मारक बांदले कडेन आसा. हांगा जो बांय आसा जे मेळ्ळी ती तेणी हें केले कडेन आसा. त्याच बरोबर हांगा तेंचे जे कितें यूज केल्ले वेपन्स आसा हे वेपन्साक कशें मारले हांगा म्युजियम केले कडेन आसा, थिएटर केले कडेन आसा ताकी तेजी म्हायती
फुडली जनरेशन जे आसा हेंकां कळचें आनीक हे सदां तांकां याद उरचें आनी आमी सुद्दां हे जे हांगा लोक हांगा आपल्याले प्राण दिल्ले प्राण गेल्ले हांकां आमी सदांच तेंचे आमी आभारी आसात आनी तांकां आमी सल्यूट करतात की तेंचे खातीर आज आमकां हे इंडियेक स्वतंत्र मेळ्ळें म्हणून. जहाँ तहाँ देखे भाई जहाँ पे जैसे बचा गया, जब गोलियां चारों तरफ से चल रही थी, जिस पर जैसे बचा गया वो वैसे बचने को भागा लेकिन नहीं बच सके. ठीक है, कई लाशें में मासूम बच्चों की भी थी, मासूम बच्चों को भी अंग्रेजों ने नहीं छोड़ा था जनरल डायरा के कहने पर. वो भयावह हादसे मैं कभी नहीं भूल सकती. एक औरत बता रही है पूरी रात उस सुनसान जंगल में मैं अकेली रही थी. कुत्तों के भौंकने और गधों के रेंगने के अलावा कोई आवाज सुनाई न देती. उन लाशों के बीच रोते और कुछ करते मैंने पूरी रात गुजारी और कुछ मैं नहीं कह सकती. उस रात जो मैंने देखा, जो मैंने महसूस किया, वो बस मैं और मेरा ईश्वर जानते हैं. 13 अप्रैल पूरे अमृतसर के लिए, पूरे हिंदू समाज के लिए उस दिन हमारे भाइयों ने यहाँ पर जो हुआ है आज भी वो हुआ ही बना हुआ है. बिल्कुल. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फुडल्या सप्तकांत हलको पावस पडपाचो अदमास आसा. तापमानात उणाव जातलो. IMDन अदमास उक्तायला. राज्यात पावस चालूच उरतलो. अचकीत घोग्यांनी पावस पडू येता. गडगड आणि विजेच्या सांगातान कांय सुवातांनी पावस हजेरी लायतलो. मळबात कुपा दाटतली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. आयचे चडावत आणि उणे तापमान 27 ते 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. फुडल्या सप्तकात हलको पावस, पावसाक गडगड आणि विजेचो सांगात. कांय सुवातांनी घोळटले वारे. मळबात कुपा. तापमानात उणाव. आयचे तापमान 27 ते 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.